नमस्कार. सध्या आमी चोर्ला घाटार आसा आनी चोर्ला घाटार हांगासर ट्रकाचो भीषण अपघात जाल्लो आसा आनी आमकां फाटल्यान हांगासर ट्रक दिसता. ही आंध्र प्रदेशाच्यान प्लायवूड घेवन गोव्याच्या दिशेन हो ट्रक येतालो आनी जेन्ना चोर्ला घाटार हांगासर पावले तेन्ना ड्रायव्हराचो ताबो सुटून ही गाडी दरीन हांगासर कोसळिल्ली आसा. फूल लोडेड आहा ही लॉरी, 14 टायराची आसा आनी हांगासर सद्या एकट्याक भायर काडलेले आसा आनी दुसरो आसा ह्यो भितर अडकून रावलेलो आसा. सकाळी फांतोडेचेर सुमारे 4 ते 4:30च्या दरम्यान ह्यो एक्सिडंट जाल्ले अशी म्हायती आसा आनी जेन्ना फायर ब्रिगेडीक 7, 7:30 सुमार कळ्ळें तेन्ना तेंच्यांनी हांगासर तातडीन हांगा येवन जी एकट्याक भायर काडपाक तांकां यश आयिल्लें आसा आनी दुसरो आसा ह्यो भितर अडकून रायिल्लो आसा. सकाळच्या गेल्या 4-5 तासाच्यान हांगासर ताका काडपा दुसरो आहा भितर अडकून रायिल्लो आहा ताका काडपाचो प्रयत्न आसा करता, पूण अजून ताका काडपाक यश आयिल्लें ना. हांगासर ट्राफीक पोलीस, गोवा पोलीस तशेंच हांगासर प्रशासक जे मामलेदार आसा ते सुद्दां हांगासर पावलेले आसा, तशेंच इतर जे खात्याचे लोक आसा ते सुद्दां हांगासर येवन ताका काडपाचो प्रयत्न करता. जो इंजर्ड आहा ताका सद्या बांबोळे हांगासर फुडल्या उपचारा खातीर व्हेला आनी तेजी सुद्दां प्रकृती आसा ही चिंताजनक आसा. ह्या प्रकरणाचो जो फुडलो तपास आसा ह्यो वाळपय पोलीस करता. वाळपयच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर सपना सामंत.